कळंगुटे सद्याक लोक दारात हापून रावपाक लागल्यात. सिवरेजीचें काम चल्लां त्या बोवाळात सिवरेजीचे चेंबर उक्तेच सोडल्यात. देखून मेकळी श्वास आनी नितळ हवा मेळप कुस्तार जाला. थळाव्यांनी कागाळी उक्तायल्या. गोंयचें एक फामाद पर्यटन थळ. दर्यादेगेर लोक मेकळी हवा खावपाक म्हूण हांगा येतात. धुंवर आनी वायू प्रदुशणांत घुसमटमार जाल्ले पर्यटकय नितळ हवा खावपाकच हांगा येतात. पूण सध्या कळंगुटे घाणी घुट्टांनी पातळ्ळ्यात. सिवरेजीचें काम चल्लां. चेंबर उक्ते सोडलेल्यान लोकांक घाणी सोंसच्यो पडटात. आयकात थळाव्यांची व्यथा. आमी पळयता हें जें जायकाचें जें काम चल्लेलें आहा सिवरेजाचें, हेका ऑलमोस्ट आतां 1 हप्तो जावपाक आयलो हें काम चालू आहा. ह्या कामाचें सांगचें म्हटल्यार ह्यो एक चेंबर जालो आनी एक फुडें चेंबर आहा. हो फुडल्या चेंबरान 2 दीस पयले हेणी सगळो हे सिवेज जी आसा ह्या चेंबरान ती काडून ही पायणीन तेणीन सोडलेली आहा. ही जी कम्युनिटीची पायण जी आहा ही पायणीन तेणी सगळी आपली सिवेज सोडलेली आहा. आनी इतली सिवेज सोडलेली आहा की म्हाका दिसता ती आतां दोरयाक तेंकलेली आहा. कित्याक ही पायण जी आहा ती दोरयाक कनेक्ट जाल्ली आहा. आतां तेणीन कितें केलां की हे लोक आतां हांगा बेजार जाल्या म्हणून आतां तेणी कितें केलां की आतां हांगा सोंसून काडटा, पायणींतली घालपाची बंद केल्या आनी दुसऱ्या चेंबरान ती ट्रान्सफर करता. सांगचें म्हटल्यार इतलेंच की जेन्ना हांकां दुसऱ्या चेंबरान ट्रान्सफर करूंक जाल्लेली जाल्यार हांकां हे पायणीन घालून लोकांक त्रास दिवपाक नाका आसलेलो. 2 दीस पासून हो लोक दारां धांपून भितर रावलेलो. इतली हेची घाण पडलेली हांगासर की लोकांक हांगासर नाक धरून चलचें पडटलें आसलें. आनी हो रस्तो जो आसा हो एकूच रस्तो आसा माड्डेवाड्यार जो डायरेक्टली बिचाक कनेक्ट जाल्लो आहा. हाचे वयरसून आमचे इंडियन फॉरेनर्स सगळे ह्या रस्त्याकसून हे चलता. सो तुमच्यान समजूंक जातलें की आमी जेन्ना हें ट्युरिजम चलयता तेन्ना असली ही घाण पळोवन, असली ही घाण घेवन की आमी आमचें ट्युरिजम चलोवपाक शकतले ना. 2 दीस ह्या आख्या रस्त्याक ह्यो वास पडलेलो आहा. आनी आतां कितें काडला तेणी चवथो हांगासर आतां चेंबर पडलेलो आहा चवथो. आनी तुमच्यान पळोवं येता की हो जनरेटर ते चालू मारून ही सगळी सिवेज ते भायर काडटा. आतां सांगचें म्हटल्यार की ही सिवरेजीची लायन जी आहा ती आजून चालू केल्ली ना. पूण ते म्हणटा भरल्या. ती आतां कशी भरल्या जाय ते म्हणटा अंडरग्रावंडाचें पळय उदक आहा तें येवन तितून भरलां. म्हणजे ह्यो आख्खी लायन जी आहा ह्यो जायकाचो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आहा ह्यो फेल जावन गेल्लो आसा. सरपंच म्हणटा पंचायतीक कांयच कळनासतना सिवरेजीची कामां हातात घेतल्यात. लोक पंचायतीच्या नांवान बोटां मोडटात. सिवरेजीच्या कामा विशीं आमकां कितें खबरच ना. आयकात जोजफ सिक्वेराक. आयज म्हाका तुवें सांगलें की हांगासर सुयेज सोडटा म्हणून आमच्या गांवांत. सो हांवें म्हटलें बाबा सुयेज सोडटा जाल्यार लोकांनी म्हाका कांयच सांगूंक ना. आनी त्या पासून हांव तुज्या बरोबर हांगासर येयलो चॅक करपाक. पळय चॅक करपाक येयलो जाल्यार म्हाका लोकांनी सांगलें की पोरू आयर कितें उदक सोडला म्हणून. आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहलो तोय म्हणूंक लागलो आपणें उदक सोडलां म्हणून लागलो. कळ्ळें. आनी हांगासर सावन हे रस्ते सगळे बंद दवरल्या. हांव नकळो कित्याक लागून ते. आनी ही सुयेज खंय वयता आनी कशी वयतली ती आमकां कांयच खबर ना. रस्ते फोडटा, रस्ते ओपन करता, रस्ते क्लोज करता ती सरपंचाक कांयच खबर ना. लोक पंचायतीचेर बोबो मारता. आयज तशेंच जालेलें आसा फ्रॉम फुटबॉल ग्रावंड आमचो कोरियन अप टू फाल्कॉन रिसॉर्ट ती मदें रस्ते फोडटोच आहा. एकूय परमिशन घेवंक ना. हांव नको हे रस्ते केन्ना जातले ते. इट विल बी लायक द सेम ऑफ फ्रॉम पुलीस स्टेशन टू सेंट एलेक्स चर्च तशेंच जातलें. हे आनीक 2 वर्सांनी ते म्हणटले फांड ना आनी तेजे उपरांत हे करतले. पूण आजून पासून परमिशन पंचायतीचें घेवंक ना. त्या पासून हांवें आयज हे स्टॉप केलां काम. रायट. आनी तांकां सांगलां तेंचे ऑथॉरिटींक आपयात म्हणून पंचायतीक जे कितें आहा तें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयात आनी सगळ्या लोकांकूय कळोंक जाय बाबा कशें कितें तें करतले म्हणून. सो एडजेक्ट कितें जातलें हांगा कितें एडजेक्ट जातालें कितें सिवरेज हें सुयेजीचें उदक न्हू. हां हें आमी नको आतां हें सुयेजीचें उदक ते म्हणटा कितें हें साठलेलें उदक वर्साचें हांव नको. आनी जे दिसा भायर घातलें न्हू त्या दिसा लोकांनी सांगलें ताका वास येतालो म्हणून घाणीचो. हांव नको ते सुयेजीचे जाल्यार रॉ सुयेज ऑर वॉट एवर सुयेज इट इज ऑर बिश्ट उदक जाल्यार हांवें नको ते.